भारतीय जनता युवा मोर्चा मांद्रे मतदारसंघाच्या आजच्या या सीएम ट्रॉफीच्या उक्तावण सोहळ्याक आमच्या मदीं आसा मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार सुपटेबाई, तशेंच आमचे उपस्थित सगले हांगले पंच मेंबर, आमचे प्रमुख कार्यकर्ते, महिला मोर्चा कार्यकर्ते, तसोच आमचो युवा मोर्चाचो रामा नायक, तशेंच म्हाजे स्टेट एग्जिक्युटीव मेंबर, डिस्ट्रिक्ट मेंबर आनी उपस्थित सगले युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते आनी हांगले मांद्रे मतदारसंघातले सगले क्रीडा प्रेमी। आयज म्हाका दिसता सीएम ट्रॉफीचे ओपनिंग जावन खूब दीस जाले आनी आयज ही फुटबॉल टिमीचे हांगर आयज ओपनिंग जाता आनी एक आनंदाची गजाल म्हटल्यार म्हाका दिसता 55 टिम्स रेजिस्टर जाल्लेले आसा। म्हाका दिसता गोंयांत खंयसरूच जावंक ना अशें म्हाका दिसता, कित्याक काल हांव वास्को आसलो, वास्को क्रिकेट टॉर्नामेंट आसलो, तेन्ना वास्को आमी पळयले की 34 कितें टिम्स थंयसर रेजिस्टर जाले क्रिकेट टॉर्नामेंटाक, आनी म्हाका दिसतालें की त्यो हायस्ट आसतल्यो म्हणून क्रिकेटान। आनी आयज हांगर अशें एक हें जाल्लेलें आसा की 55 टिम्स म्हटल्यार कॅलक्युलेशन करा तुमी, एक प्रत्येक टिमीक आमी 15 जाण म्हटलेले आसा। आनी आमी अशेंय म्हटलेले आसा की जे मॅक्सिमम रेजिस्ट्रेशन करतले तेंकाय आमी प्रायज दितले आनी तेंकां एक सीएमा वांगडा एक डिनर अरेंज करतले, म्हणून ती जे यूथ टीम आसतली ज्या मतदारसंघातली तशें तेंकांय आमी एक हें केल्लेलें आसा। पूण खुबशा जाग्यांनी अशें जालें की आमी थोडे प्लानींग नेटान केले ताका लागून रेजिस्ट्रेशन थोडें कमी जालां, पूण म्हाका दिसता कमी सुद्दां जावन आमी 80,000 रेजिस्ट्रेशन क्रॉस केल्लेलें आसा आनी 80,000 पार्टिसिपंट्स म्हटल्यार म्हाका दिसता गोंयांत हो एक हिस्ट्री घडयल्लेली आसा। असो टॉर्नामेंट कोणीच केन्ना ऑर्गनायज करूंक ना आनी केन्ना करूंक पावचेंय ना म्हाका दिसता, कित्याक असो टॉर्नामेंट ऑर्गनायज करतले जाल्यार आमकां इतले व्हडले संघटना लागता आनी ती संघटना युवा संघटना म्हणटा ती भारतीय जनता पार्टी कडेच आसा, ताका लागून आमकां तें पॉसिबल जाल्लेलें आसा। थोड्या थोड्या जाग्याचेर कशें आसा की भुरगे प्रायजा फाटल्यान गेल्लेले आसा, बऱ्यो बऱ्यो टिमी केल्लेल्यो आसा, पूण हांगर एक बरी गजाल पळोवंक मेळटा की प्रायजा फाटल्यान ना वयता, मॅक्सिमम युथांनी आपलो आपले वाड्या वयली टीम घातलेली आसा अशें दिसून येता आनी एक बरो हांगर उत्साह आसा आनी बरो ह्या हेतून सपोर्ट मेळ्ळो आसा। आनी जी आमची टॅगलायन आसा 22 आमी 22+ म्हटला, तुमकां हांगा थोड्या वेळान आमचे ते सोंगूय आयकपाक मेळटले, तेन्ना 22 आमी जेन्ना 22+ म्हणटा तेन्ना हांगरसून 1+ जावपाची गरज आसा, म्हणटकू हांगरसून आमी सुरवात करया। आनी टॉर्नामेंटाचो आयज हांगा हें जाल्लेलो आसा ताका लागून हांव हांगरल्या सगळ्यांक शुभेच्छा व्यक्त करता, म्हाका हांगा आफयलो, दोन उतरां उलोवंक दिली म्हणून सगळ्यांचे थँक्यू म्हणटा, देव बरें। गूड मॉर्निंग सगळ्यांक। आयज हांगा आमचे सीएम ट्रॉफीचे एक आमकां मोर्चेकारांक एक बरें अभिमानाची गोश्ट की आमचो ग्रावंडूय तितून सिलेक्ट जाला, तशेंच आयचो इनॉग्रेशन गेमींग आमी हांगा वेलकम करता आमचे GTTC चेअरमॅन, तशेंच मांद्रे गांवचे आमदार भाई श्री दयानंद शोपटे, तशेंच BJP यूथ प्रेजिडंट समीर मांद्रेकर, आमचो मोर्जे गांवचो डेप्युटी सरपंच अमित शिरगांवकर, तसोच विलास मोर्जे पंच मेंबर। आनी लोकां कडेन मागता की कसो खुबशे लोक म्हणटा की ग्रावंडाचें कंडिशन थोड्या तेंपान जातलें बरें, कित्याक स्पोर्ट्स इवेंट आमचो नॅशनल गेम्पाच्या खातीर ते उरल्या,